तुमचें नांव सांग. साहित्य संतोष गांवकर. तुम्ही पहिली झॅडपीची कितें तरी आसलेली म्हणटा झॅडपी मेंबर आतां हे कॅन्डिडेट आसलेली हे असले एका हांव. ओके. तर हे चळवळीन जेन्ना तुमी भाग घेता आनी खास करून आमी पळयता महिला जी लिडरशीप घेता तर तुमकां कितें म्हणपाचें आहा? हांव लिडरशीप अशें घेयना. आमी सगळीं लिडर. हय सगळे लिडर. आमी कितें गांवां कितें आमचें कितें संघट येयलें आमी सगळ्यो बायल एक जावन वयर सरतली मुखार वयतलींच. आनी ताका जो कोण आमकां त्रास करपा येता ताका आमी बुद्धी शिकयतलीं. हांव लिडर अशें हांव म्हणना. पूण आमी पळयता तुमकां लिडर म्हणून ताका लागून तूं म्हणून म्हणना लिडर म्हणून तुमकां दिसता एक लिडर अशें म्हणून. पूण हांव तांकां सगळ्यांक घेवन आमी फुडें सरताच या म्हणून. तर आमी हांगासर पयलें चिंबला पयलें ते नारी शक्ती आहा पळय ती दुर्गेच्या रुपान तेणी म्हणलें दुर्गेच्या रुपान येयलें तें आनी सरकाराक सारकें तेणें झुकयलें. तर तुमी ही तयारी तुमची आहा हय सरकाराक? आमी सगळी दुर्गा काली सगळीं जातली अवतार घेवचेच पडटले. असले हांकां हे पळय येता हे रावण हे आमकां काबार करपाक तांकां बाण मारचो पडटलो बायलांनी दुर्गा काली जावन. मागीर ते बघा जावपा ना न्हू तें. तर ही ती तुमची नारी शक्ती आहा. आतां आमी पयलेले पयल्या दिसा जेन्ना आमी येयलेले पळय तेन्ना तितल्यो दिसती पडना. आयज व्हडा तादादान दिसती पडटा. तर हे फुडें फुडें आनीक तुमकां जॉयन जावपाचें आहा? जॉयन सगळें जाल्लें आसा. कितें जाता आतां भुरग्यां लागून आमकां थोड्या बायलांक भायर सरपा मेळना रांदपाचें सगळें कोण जॉबा वयता आनी कितें सगळो गांव उठलेलो आसा. जेन्ना जे पळय हांगा येवन मोठें कितें करपाक सोदता तेन्ना सगळें घालता तें कार्ड मारची ना आमी. पूण तांकां बुद्धी घेवप येवचें पडटालें न्हू. तेन्ना तांकां दिसतालें आमगे कितली मेजॉरिटी ती इतले गांव हे पेड्या करता पळय ते तांकां दिसतालें त्या दिसा. तर हो सरकार आहा सपोर्ट आसा हो सरकार आहा पळय तेन्ना नारीच्या बाबतींत बाब उलयता पळय तेन्ना जायतें कितें उलयता तो. पूण जेन्ना नारी फुडें सरता पूण तांकां त्रास दिना जावपाक तेंच्या मागीर मनान जायना. आतां तुमकां रस्त्यार हाडलीं चिंबलच्या बायलांक रस्त्यार हाडलीं आनी जेन्ना पाणी हेज्या नाकाच्या वयर वयता तेन्नाच येता ते. तर तुमी कशें कितें सरकाराचें धोरण सारकें आहा कशें दिसता तुमकां? ना ते बायलांक तेन्ना कितें हें करूंक शकना. फाल्यां बायलांक ती सांबाळ्यार तांकां फाल्यां इलेक्शनां एका बऱ्या पडपा न्हू त्यो बायलो कित्याक तांकां कामाक. आनी बायलां तुगेले बायलांचेर कोण हात करूंक शकना न्हू. बायलां एक हात लायल्यार सुद्दां तांकां खबर आहा मोटें कितें जाता तें मुखार कितें जातलें तें. तर आक्रोश दिसती पडटलो तुमचो बायलांचो चिंबलकाराच्या भाशेन? हय तेज्यान चड. आतां तें सांग येयलें हें बंद करना तें कितें म्हणटा आमी दाखयतलीं. तर निमण्या सरकाराक तुमचें हें कितें सांगणें कितें? सांगणें म्हणल्यार तेणी हांगा हें पळय काम चालू आसा तेणी कायमचें बंद करचें आनी आमगे सगळे लोकांक हांगा न्याय दिवचो इतलें हांव सरकाराक मागतां. देव बरें करूं.